हॅलो आनी येवकार मुगे सगळ्या भाव भयणाक. एक इन्फ्लुएन्सर आहा मिस्टर कुरकुरीत म्हणलो, तेणें आपणाक इतले न्यू कॅफे ओपन केल्या आनी कॅफे ओपन केलो म्हणटकीर म्हाका तेणें फोन मान मान आपयला की यो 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 म्हण सारकें सतायन सतायन की आतां हांव न्हिदोन उठोन येयला चोय. शी, आतां हांव वयता भितर. तूं उठलो? काय न्हू, thank you म्हाका उलोवपाक. म्हाका उकडलो. हें कितें? Flower pot. Photo. Okay, thank you तुका आनी कॉंग्रॅच्युलेशन्स. कॅफे ओपन केलो. ओपन कर. Thank you, thank you. बरी एसी आहा थिंगा. थिंगाचे हाडून तें कळ्ळो म्हाका. बरें कितें काडलें? ही बाबणी उडोवसून बसून आहाय दोगांयनी. एक उदका बॉटली हाडली मरे तांकां. व्हडली जाय. कसो सर्वीस? बिस्लरी, what Bisleri? ना, कितें हाड. अरे कितें कितें हाड. So we'll start session now with coffees, okay? So let's start. Cappuccino, lattes. I want a latte. Latte, anything bro. Anything. कितें पिवपाचें च्याव पिलो मेट्टें खावपाचें. म्हाका मामान सांगून धाडूंक मेट्टें खा म्हूण. कितें आसा आतां दोदोर आसा तेचें कितें लाटी ट्राय करूया. थोडीशी साकर घायल्या, चड डायबिटी आतां. ओके, जालें, आतां पिता. ओके, आनी कसो तो दोदोर गेलो तुमी तोंडा. ओके, दोदोर बोल आता. वेलुशा बाय. Hi. कशें आहा तूं? बरें आसता, तूं कहो? कशें लागलो तुका तुगे च्याव? Ciao, no, the coffee. Oh God, I'm shy now. How was yours? ठीक ना. Thick enough? We don't know too much. Cheers. Cheers, cheers. What's up? How are you? Hello Roshni, this is मार जाय तुका. धा येयल्ली आमी हिंगा तुमकां लागून. आतां आमी रावले बसोन. Thank you, thank you, thank you. Thank you. Artificial रे. Real it is. Best आहे. केला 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 केला. बनाना संत्रा बनाना बनाना. ना रे, सारकें आउटफिट. इधर बनाना ना कोई. So we're gonna start. So we're gonna start with the coffees. If you want more, let me know. We'll give you now eclairs, which is our signature dish. Roshni and your dirty minds, huh? That's Patra for you. Thank you so much. It is mind-boggling and good. This is how it is. Lost of words. आतां हांव चिंता खाता. पास पास पास. प्रथमेश हारतलो हांव पयलें सांगता. हारतलो, हारतलो. हां. देखेंगे. देखेंगे. ये पाकिस्तान. Man of physics. जो ते कोणा. Flies. Oh, that's म्हणटा. Remedy to get rid of flies. We have a garnish for sandwiches. This is rocket lettuce, cherry tomatoes, cherry tomatoes, spring onion. Spring onion. चाय. कितें? नहीं नहीं, okay. कितें? Microgreens. Okay. So microgreens are, you get a vegetable in the form of a small microgreen. This will taste like Peas. Peas. Green peas. Coriander. Coriander mint मुगो ते. Mint leaf, sorry. Coriander कोथमीर वयता का हे? बेसर बेसर म्हाका खबर आहा. Nice, nice. What is this bread called? Multigrain wheat bread. Very good. Just sourdough. Sourdough. You know मरे. Capture, capture, capture. ना ना, हांव सर सांग रे, सांग रे. Lettuce. Ah, very good. कोणा गेली? वेजीज हा. कोणा गेली? कोंबडी कोंबड्या गेली? टर्की अशी ना. कोंबड्या गेली. कोंबड्या घेता तुगे तुगे कोंबाटा. The mixture is already there, also shaped. So what I'm going to do, I'm going to show you how to make the mixture. Then I have already the shaped one. I'll do maybe only one or two shapes, and then I'll put it for baking. Full process may take 10 to 15 minutes. Okay. Okay. So we have butter, unsalted butter. We have kavicha chocolate, okay, which is like 48% cocoa. We have this mixture which has got flour, cocoa, and baking powder. These are fresh eggs, and we are using castor sugar. Okay, so I'm using a creaming method where I'm going to put butter and sugar together to cream. ती गोश्ट ना भितर घाल तूं. आं चोय चोय सारकें चोय. You put your tokli inside. To add chocolate. That is for chunks. That will remain like that only. Ah. This will give flavor. बरो पयस हांव शेफ जावपाक. वेव बस तूं. What? बरें सदां चोवपाक. Chopak. Yeah, chopak nice. Chopak I was speaking in. I think so. केसो कोंबडी He's asking me chopak, chopak. I'm like, yeah, chopak nice. It's chopak. तूं खातलें हें हय? Yeah, आतां एश कोन्न yeah. Okay, so this is the mixture. Test करपा आतां मिक्सर. बरोबर ना? जाता टेस्ट. एक दी मातशें थंय. No. ना ना. 7 minutes. And the cookies will be ready. Oh, this is the oven. सगळे घाल. Okay. कितें रे तें आतां? Scrambled eggs, golden scrambled eggs. Scrambled. Scrambled egg was a different recipe, elevated recipe. Called as slow scrambled golden eggs. Not golden eggs, but our eggs. Just scrambled. Kurkure. Kurkure scrambled. अरे ते कॅफेन ओल्ड मोंगांनी असता. Ah, yeah, तूं रम केकान. ना. येतना एक चेडो मरे बारकेले म्हाका सांगता हांव बरो दिसता मागीर एक इम्प्रेस करपाक कोण येयलो सांगू हांव बरो न्हू. आं ए शनाया केसो तुका हांव? I got goosebumps. बरो तेगे एकूच तर कोंकणी आसना, सगळी इंग्लिशूच आहा मागीर. This is how you get ready for the kitchen. म्हाका सांगतालें हांव बरो दिसता म्हूण, तूं खंय वचत गो? It's like you क्रिसमसाक येयला तूं? Okay. सायड सायड आसा ना तुजे पडत. Oh, it's very hot. Thank you. Not you रे. होय scrambled eggs. Guys, we are doing pasta. Pasta. Hello Gleen, come here. Come here, come here. अरे come You here. have too much people I know and you're following this. अरे नो रे. अरे मैं YouTuber, YouTube content. Ah, YouTube also though, I need to look at it. That's so good. कित जिम मारपा वयता आतां? What a person. Hello, this is Chef Gleen Hi, from guys. the Kurkurit Kitchen. Hi म्हण. Hi guys. आज आमकां कितें पास्ता कोन्न दाखयता. Yeah, how myself. कोट तुका? Yeah, hi. Okay. कोट तुका म्हणल्यार हिंग बेश्टो आहा तो शेफू. ना तें चोयलां तो कितें कुता सो हें खाता तें खाता काटा आनी कितें कुता तेका लागून चालू जाता. चल आतां मातशें शिकयचें. ओके. स्मोकी करा मरे. ओके. स्मोकी म्हणून Smoky बी म्हणजे सारकें आतां हांव चीज ग्रेट करता अशें करून मरे सारकें मरे. Yeah. You grate that wrapper also. कशें धांवलें तेजे कोटा तर घरा रांदना म्हणून. अरे no. इसको गारा को राम से राम ही था. Do it one side only. आमी तो सगळें घातलें. Now we are adding cheese. Speak louder. Speak louder. तुगे आवाज कांय येवपा ना त्या ब्लॉगान. ना हिंग कांय आवाज ना तेका घातलो. आतां चोया मातशें हिंगा बगली यो दाखयता. आतां चोय की तूं तें सारकें एशें करून देंवतलें. चोय आं, चोय चोय. ओके, हो चीज मातशें मेल्ट जाय. मातशें मेल्ट. वास वास केलो तुमकां? वास येयला मातशें? वय म्हूण. हय. Wow, nice smell. Dying. Check try the pasta. आतां आमी Don't get all the. आतां आमगे आतां थिंगाचो. Yeah, throw. आतां आमगे हांव चिकला आतां दाखोवन पास्ता खातलो ना गो. बरें दिन येयलो. चोय गो, आनी जाय तुमकां pasta? I change my mind now. I won't eat pasta now. आगो चोय, एक फावट मुगो हांवें एक रील चोयल्ली. थंय एक फावट तें गरम केलें न्हू, सगळें जेवण सायडीन मोताय. युट्यूबर युट्यूबर एल्टन ताट ताट घाशिता. एंडा मागीर हेंच काम करपाक पडटा. ती युट्यूबाचें सांग कांय ना म्हाका ना. हांवें आतां धूप पुसपा दी कितें पुसता कितें करून. Anusha, for your I made. See, for you, I did. म्हाका कितें खाता? तूं खाय. अगो मुगो बना बाबा, हांव वयता भायर. बरो आसलो. Simply don't tell. ना, बरो आसलो. कितें म्हणटा? Comment section off. Of न्हू ना, बेगीन सांग कितें म्हणटा तें म्हणटा. Outro. मोड मोड. कितें जाय जाल्यार म्हणटा तुमकां. कितें जाय जाल्यार म्हणटा. Okay, bye guys. Like, subscribe, comment, and do visit the cafe and let us know it's in Verna and the cafe. आपको मालूम है? Tell them the name at least. मार जाय The तुका. cafe's name is Kurkure. Kurkure, Kurkure cafe. Kurkurit cafe, Kurkurit cafe. Scammers man, scammers. So thank you सगळ्यांक हे ब्लॉग चोवपाक. आनी कितें म्हणटा तुमी? लायक, Subscribe, subscribe. Like, share, action. एल्टनाचे सगळे सबस्क्रायबर्स कम टू आ. हा, कितें कितें?